बेकार रावचे परस एप्रेंटिशीप घेयात, मुख्यमंत्र्यांचो उलो. 9,000 भुरग्यांक दिली एप्रेंटिशीप, 6,000 सरकारी खात्यान, उरलेली प्रायव्हेटान. कौशल्याचार्य लॉन्च, प्रधानमंत्री मोदीन केली तोखणाय. अप्रेंटिशीप प्रोग्रामांक वाटेकार जाल्ल्यांक जॉयनिंग लेटरां दिवंक गोंयभर कार्यावळ. बऱ्या फुडाऱ्यां खातीर बरी संद, शिकलेल्या भुरग्यांनी लाव घेवचो, मुख्यमंत्र्यांचो उलो. टाटा ग्रुपाच्या आदारान गोंयांतल्यो सगळ्यो आयटीआय करता अपग्रेड, म्हणटा मुख्यमंत्री. आल्तिनो वयल्या मॉडल आयटीआयचें उक्तावण, बाकीच्यो आयटीआय आधुनीक. गोंयचो इतिहास सगळ्यांक कळूंक जाय, मंत्री सुभाष फळदेसाय उलयलो. युरी म्हणटा ओपिनियन पोल जावन आशिल्लो जाल्यार गोंयांत 2 आमदार 1 खासदार आसपाचो. ऐन वेळार आमंत्रण म्हणून मंत्री फुर्योज. बाकीच्या राज्या परस गोंयांत भलायकीची बेस बरी सुविधा, म्हणटा आरोग्य मंत्री विश्वजीत. भलायकीच्या मळार गोंया कडेन जाय तितलीच शिक्षीत मॅन पावर. बॉम्बे हायकोर्टाच्या गोवा खंडपीठाक 40 वर्सां संविधानाच्या बुनियादी रचनेविशीं सुप्रीम कोर्टाच्या इतिहासीक केशवानंद भारती निवाड्या 50 वर्सां. हायकोर्टास खास कार्यावळ. सावड्डे तिस्कार पार्क केलेल्या 11 ट्रकांच्यो बॅटऱ्यो रातया फारायल्यो. डिझल चोरीचे प्रकरणां थळावे मागतात पुलिसांनी रातची गस्त घालची. आयज गाडयो, फाल्यां घरां. गोंयच्या इतिहासात जावना तितली जमीन स्कॅमां बीजेपीच्या कार्यकाळात, काँग्रेसीचो आरोप. एल्विस म्हणटा कळंगूट, कांदोळे, पर्रा, Nagwa 70 lakh square metre convert, PDA रद्द करात. केरी तेरेगोलची फेरी सेवा 10 दिसां खातीर बंद, रिपेरींग कामा खातीर फेरी बंद. राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लईन राजभवनात मनयलो कुटुंब मेळो. गोंयच्या राजभवनात यशस्वी 2 वर्साच्या निमतान कार्यावळ, पारंपरीक कारागिरां खातीर स्कीम लॉन्च. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 54, ऍक्टिव्ह केशी 1408. दोनापावला जिमांतल्यान 14 फोन चोरपाच्या आरोपात पणजी पुलिसांनी रोनी डिसोजाक केली अटक. चोरलेले फोन पुलिसांनी केले जप्त. इलेक्ट्रिसिटी ड्युटी 2012 आसा तशीच आसा, वीज मंत्री सुदिनान केले स्पश्ट. नव्यो इंडस्ट्री रेल्वेक सामावून घेवपाक खंय नवे नोटिफिकेशन. केंद्र सरकारान दिल्ली आनी उत्तर प्रदेशाक टोमॅटोचो काडलो सेल, 90 किल टमाट. टोमॅटोचो दर 300% परस चड वाडल्यान 68% घरांनी वापर कमी, 14% घरांनी टोमॅटो घेवपाचेच केले बंद. Survey report. बिहारात कांय वाठारांनी उटंगार, फुडल्या 5 दिसां खातीर महाराष्ट्राच्या कांय वाठारांनी पावसाचो अलर्ट, हवामान खात्याचो अलर्ट. आसामाक हुंवारान 14 जिल्ह्यांतल्या 67,000 वयल्या लोकांचेर परिणाम. भूतानांतल्या धरणांतलें उदक सोडल्यान आसामाक अलर्ट. पावस लागून हिमाचल प्रदेशात सुमार 8,000 कोटीचे लुकसाण, 70,000 पर्यटकांक केले रेस्क्यू. कोविडा उपरांत हिमाचल प्रदेशाचे आर्थिक वेवस्थेर भार. युएई अधिकृत भेटे उपरांत प्रधानमंत्री मोदी पावलो परत दिल्ली. मोदीचो 2 दीस फ्रांस युएई टूर. पाकिस्तानान आपल्या पीटीआर पक्षाचेर बंदी घातली जाल्यार नवो राजकीय पक्ष काडटलो, वेंचणूक लढयतलो, जिखतलो. इम्रान खानाचो बी प्लॅन तयार.